worker Rajesh Dabholkar expresses his views on the second anniversary of the defection of 8 MLAs. भाई आयज 14 सप्टेंबर आणि 14 सप्टेंबर 2 वर्सां पयलीं आमचे 8 MLAs काँग्रेस वचून BJPन गेल्ले. तुमचोय आमदार गेल्लो, हाजेर तुमचें म्हणणें कितें? विनाश काले विपरीत बुद्धी. ज्या ज्या लोकांनी देवांक फटयल्या आनी स्पेशली पॉलिटिशनांनी तांकां मरे अद्दली घडल्याच. टायम लागतलो पण अद्दल घडटली. ज्या 2021 इलेक्शन जालें त्या वेळार काँग्रेसीन स्टॅम्प पेपराचेर थोडे उमेदवाराकडल्यान सगळे उमेदवार बरोवन घेतले. महालक्ष्मीन वचून प्रमाण जालें, हांगा बांबोळे क्रॉसा कडेन गेले, बेतीन दरगार गेले आनी शपथ कितें घेतली? फुडलो टर्म येयसर आमी कोणूच एकटोय फुटचो ना. आनी तेंचो लिडर कोण? जो देवा कडेन उलयता पळय तो दिगंबर कामत, मडगांवचो आमदार. आनी फुट्टा आसतना लिडरशीप कोणी घेतली? त्याच दिगंबर कामती. हांकां भायर काडपाक 8 जाणां. हेंच्यांनी मरे अक्षरशः प्रत्येक मतदारसंघाच्या लोकांक फटयले, पानां पुसली. जे रात दीस पळय लोक वावुरले हांकां निवडून हाडपाक, तांकां हेंच्यांनी फटयले, देवांक फटयले. ही हाय मरे हांकां जबरदस्त लागतली. जो केदार नायक आमचे MLA सांगता तुका, प्रत्येक वेळार सांगतलो हेज्या फुडल्या 3 टर्म तरी तुमकां काँग्रेस दिसतली म्हणून. तेजे एकाच टर्मांत 6 म्हयन्यांनी तिणें आपलें पान बदललें आनी तो उडकी मारल्यान BJPन गेलो. तो जें ऑफिस केदार नायकाचें, जो निवडून येयल्लो इना फुडें, ताका इन्सिस्ट केलो कितें कार्यकर्त्यांनी काँग्रेसच्या लोकांनी, अरे केदार बाब थंय काँग्रेसचे सिंबल लाय, फोटो लाय. तेन्ना तो आंग काडपाक तेन्ना लोकांक कळ्ळें हो जंपींग फ्रॉक जंप करपाचो हा BJPन म्हणून. आनी तेणी ते शेवटी तेंच केलें. तांकां दिसता आतां ते सुखी आसा म्हणून. पूण जेन्ना रातचे न्हिदता पळय तेन्ना स्वप्नांत तांकां शांत महालक्ष्मी, हॉली आमचो खुरीस बांबोळेचो, ते दर्गा, सगळीं चित्रां दिसता. थोड्या दिसांनी तांकां दिसाय दिसतली ती. आनी शेवटी एक सांगता तुका, ज्या मनशांनी देवांक फटयल्या न्हू तो आयुश्यांत केन्नाच सुखी आसूंक शकना. कित्याक हांकां लोकांनी काँग्रेसचे आमदार म्हणून निवडून दिल्ले. हितूनचे म्हाका दिसता 7 तरी आमदार स्वप्नांचो विचार करता ते आमदार जावपाचे म्हणून. तांकां काँग्रेसची तिकेट गावल्ली म्हूण ते आमदार जाल्ले, नाल्यार तेंच्या नशिबान ती आमदारकी नासली. देव तांकां बरें आरोग्य दिवनी, सद्बुद्धी दिवनी, तेंचे फॅमिलीच्यान तेंचेंय बरें जावनी. आनी देता जाल्यार दिगंबराक परतो देवा कडेन उलोवनी आनी बाबा आमी कितें कर्म केलां पळय तें बरें काय परतो एकदां प्रसाद एक घेवनी. 8 MLAs जो गेले ते डेव्हलपमेंटा खातीर गेले. तुमकां दिसता की 2 वर्सांत डेव्हलपमेंट जालो कसो? तेंचो डेव्हलपमेंट जाला न्हू. गोंयचो मतदारसंघाचे पाड पडो स्वता डेव्हलप जाले न्हू. ते पळोवना ती चकाचक कशे भोंवता ते. फॉरन ट्रीप, आतां खंय थोडे आमदार खंय लालबागच्या राजाक पांयां पडोंक गेला. निर्लज्ज मनीस. जो तुका देवाची चड सेवा करता तो मरे फोटींग आसता मरे चड. ते व्यसन कशें, देवाक कोण चड मानता तो सगळ्यांत नंबर 1 फोटींग हांव जाय म्हणटा. लोकांक फटयता तो जाल्यार देवाक आमी म्हणटा देवाक तरी भिया म्हणटा पळय, हो तेंचे कडेन कांय ना. तांकां देवाचो भंय बी कांय ना. ते दाट कशें जाल्ले आसा. आनी ज्या वेळार पळय 2021 ते आमदार निवडून येयल्या पळय, ते आमदार म्हणून ते धंदो करपाक येयला. तांकां डेव्हलपमेंटाचें कांय पडलेलें ना. उदाहरणार्थ तेणी म्हाका सांगचें बाबा आमच्या लोकल MLA 2.5 वर्सांक तेणी साळगांव मतदारसंघात डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें, लोकां खातीर कसो एक बाबा कसलो प्रकल्प हाडला, कितें उद्योग धंदो हाडला जेणे करून बाबा कोणा नोकऱ्यो गावतल्यो, किंवा उदकाची एक टाकी बांदल्या जेवण आमकां 24 तास उदक दाखोवचें न्हू. डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें, नवीन परकल्पांक परमिशनां दिवप, नवे प्रोजेक्ट हाडप व्हडले आनी मेगा प्रोजेक्ट ताका डेव्हलपमेंट म्हणिना. तितून मरे लोकांक कवर करता आमी. लायट आमकां कमी जातली, उदक आमकां कमी गावतलें, रस्ते आमकां पावचे ना, गार्बेजचो सुटावो जावचो ना. हे लोकवस्ती वाडोवन हे गांवाचे विध्वंस करता म्हणटा आमी. गांव काबार जाले तेन्ना हे सुखी हे केन्नाच रावूंक शकना. आयज काँग्रेसीन निशेध केला तेका म्हाजेचेर म्हाका कांय उलोवपाचें ना. ही म्हाजें वैयक्तीक राजेश दाबोळकर एक नागरीक म्हणून, एक मतदार म्हणून हांव म्हाजे कडल्यान म्हाजे 2 शब्द सांग. कारण कितें सांगता आमकांय जळटा असो मतदाराचो खंयच्याच आमदारान किंवा जेन्ना उमेदवार फॉर्म भरता पळय असो विश्वासघात करच्यो न्हू. आनी येदा कदाचीत समय असो फुडें विश्वासघात केल्ल्या मनशाक तर परत उमेदवारी दिवची, लोकांनी भायर ताका उडोवपाचो कसलो प्रयत्न करूंक. आतां तुमी विश्वासघाती म्हणले 2027 सपोज तांकां तिकेट दिली आनी जाल्यार लोकांचो विश्वास तांच्या तुका फाटलें एका सांगलां तुका सांगता येणाऱ्या काळांत अपक्षांक बरे दीस येवपाचे आसा. ह्या पार्ट्यांचेर लोकांचो विश्वास ना. आतां लोकांक खबर आसा हो काँग्रेसीन रावोंक, MGन रावोंक, TMCन रावोंक किंवा आपान रावोंक हे उडकी मारून परते BJPन वयतलेच. हितून आनी कांय दूख मत ना. काँग्रेस जालां मरे तें मशीन जालां कळ्ळें.
नोटी बी छापपाक शावप आनी तांकां सप्लाय करप. काँग्रेसी कडेन ना, हांव तुका सांगता, हेंचे लोक कशेच विश्वास दवरपाचे ना. उमेदवार कसो आसूंक जाय, स्टॅम्प पेपर बरयले म्हणून उमेदवार फुटचो ना अशें ना, देवा कडेन प्रमाण जालो ना. स्वता पयलीं स्वताचेर आपलो विश्वास दवरप, आपूण फटींगपणा करचो ना म्हणून. हे सगळें आमी सालेगांवच्यान चालूच आसा मरे, जंपींग फ्रॉग. एवढे येवप तेवढे उडकी मारप. ते शेतान गेल्या उपरांत पळय बेबो हे मेरे वयल्यान ते मेरे उडकी मारप, तसले बेबे आनी कांय ना.